तर टेम्पल शीट ऑलरेडी आमकां कलेक्टरान सांगलें हँड ओव्हर कर म्हणून कित्याक तेंची थंय बिल्डींग येवपाची आनी बाकीचे मागीर इन फ्युचराक ती गव्हर्मेंट ऑफिसां आसात थंय येतली. सो 3 वर्सां खातीर आमकां मामलेदार आनी कलेक्टरान सांगलां आमकां ही प्रिमायसीस जाय म्हणून. आणि जे आता डेप्युटी कलेक्टर परत येतात त्यांचे कितें फायनलायज पेमेंट केन्ना सुमार जातले कितें लेटरा बिटरा बरयला तुमी? ऑलरेडी बिफोर कमिंग ते म्हणटा आमी करता म्हणून. बिफोर जेन्ना आमी जॉईन स्टार्ट करता न्हू आतां कितें तेंचे बाकीचे वर्क्स आसतले पळय एसी बीसी लावपाचें फिटींग ते पयलीं वयता म्हणटा हो आनी 15-20 दीस वयतले. त्याच्या पयलीं ते पेमेंट करता आनी भितर सरतात. बट दे विल डिडक्ट पेमेंट मेड फॉर दिस टेम्पररी. या मायनसिंग डेट अमाउंट 26 lakhs दे हॅज टू पे. 45 अराउंड अमाउंट आहलो. मायनसिंग डेट 15-16 लाख ते पे करून मागीर ते हांगा घेतले. म्हणजे कितें फीश मार्केट रेडी जाल्लें म्हणून कितें मातशें सिवरेजीचें कनेक्शन खातीर मातशें डिले जाल्लें. ऑलमोस्ट आतां फूल फायनलायज जाल्लें रेडी जाल्लें तांकां खाली शिफ्टिंगेच्या ते शिफ्टिंग करतना ते बसपाचो अरेंजमेंट कसो तो आमी आतां उलयताले. बाबा तांकां एक आमी टायम जालो तुमी बसता तुमच्या हितून तुमी बस येता ठरयता जाल्यार वेल एंड गुड. नाजाल्यार आमी चिंतला कशें एज पर आमी सांगता लॉट्स काडून जाल्यार इफ दे आर रेडी फॉर द लॉट्स घालपा जाल्यार बरें तेंच्या भितर नाल्यार आपूण फुडें वचपा जाय फाटीं वचपा जाय ती झगडी नाका. आमकां लोकांक वास्कोकारांक जाय बेगीनचे बेगीन ते फीश मार्केट रेडी जाल्ले तुमी फिशर फोक्स ते बेगीन येवपाक जाय जाल्यार आमकां बेगीन हे सगळें हें करपाक जाय. मिटिंगेक ते सांगलेलें कितें लेटर आमी लेटर दिवया हेका डेप्युटी कलेक्टराक आनी ते स्पीड घालता कित्याक इट इज व्हेरी डेंजर. जेन्ना हिंदू हितून आमी जेन्ना जोडपाक व्हरता तेन्ना आमी मटकी व्हरतात ती मटकी खंय तरी गाडयेन धाडावता आनी फुट्टा म्हणून खुबशे कंप्लेनी येयल्ले ते स्पीड ब्रेकर काडपाचें म्हणून आनी हांवें ते आतां इमिजिएटली लेटर करपाक आनी तेचेर आय वील टेक व्हेरी स्ट्रिक्ट ऑन. ना आतां खबर ना नॉट म्युन्सिपालिटी इट वॉज डन बाय पीडब्ल्यूडीन केल्लें आसता म्हणून कोणी तरी सांगला आसतलें घालपाक. एक्चुअली गरज ना इतके स्पीड ब्रेकर. हां म्हाका दिसना नोटिफाय म्हणजे काडपाक 100%. So you can very much welcome sir. We can facilitate own cost council pay मी जेन्ना पळयता सगळ्यांक वर्स्ट म्हणटा पळय तो मेंटेन करपाक फीश मार्केट एवरी डे सकाळचें आमकां उदीक मारचें पडटा किंवा रातचें आमकां उदीक मारचें पडटा. तो उदीक घाण आसता आनी आमचो जो न्यू फीश मार्केट आहा पळय तो एक प्रायम एरियेन आसलेलो सिटी एरियेन आसा. ज्या कारणान फीश मार्केट आसलो सुद्दां न्हू जाल्यार तो भायल्या एरियेक कांय लोकांक त्रास जावपाक जायना हो एकूच हेतू आसा. त्रास जावपाक जायना जाल्यार रेगुलर मेंटेन आसपाक जाय. म्हणजे ज्या जाग्याचेर समज घाण सुद्दां फीश मार्केट आहा आमी गेले सुद्दां जाल्यार फीश मार्केट कसो आमकां कळपाक जायना त्या वासान कळपाक जायना. सो ते मेंटेन करपाक लागून आमी एक एजन्सी अपॉयंट करपाची ठरयिल्ली आसा. ज्या कारणान रेगुलर थंय क्लिनिनेस उरतलें आनी सरावंडींग सुद्दां बरें उरतलें. त्या लागून आमी करपाक ठरयिल्लें आसा. नाल्यार कितें जातलें येदो व्हडलो आमी फीश मार्केट मारला आनी समज घाण जाता सरावंडींग समज वास येता जाल्यार बरो प्रकल्प हाडून सुद्दां सरावंडींग नेबर्स आमकां बेजारतले. ते जावपाक नाका कारणाक लागून आमी मेंटेनन्स करपाक ठरयिल्लें आसा. आयज आमच्या चेअरपर्सनान मिटींग कॉल केली आनी खूब दिसांनी कॉल केली आनी सगळे वॅलीड पॉयंट घेतलेले. आनी वॅलीड पॉयंट मेजर पॉयंट्स म्हणटालो म्हणटकीर आतां तुमी पळयला आसतलें व्हडलो प्रोजेक्ट म्युन्सिपल फीश मार्केट ऑलमोस्ट रेडी जाल्लो आसा. फक्त एंट्री जावपाक जाय. आमचे जे फिशर वेंडर आहा पळय तेंची एंट्री जावपाक जाय. कांय बारीकशे ताका ते डिसिजन घेतला आमी की फिशर वेंडर्स आहा पळय तांकां रिक्वेस्ट करपाचें तांकां शिफ्ट करपाचें आनी इनॉग्रेशन करपाचें. बिसायड दीस आमच्या वास्को एमएलएन एक बरो प्रोजेक्ट घातला की जे फीश मार्केट आहा पळय तेचेर फूल सोलर पॅनल्स बसोवपाचे म्हणून ते एक डिसिजन आमी घेतलेले सोलर पॅनल्स. आयज आमी पळयतात जे वास्कोकार जे कोण आसा पळय तांकां डेप्युटी कलेक्टर किंवा मामलेदार हेका आमकां थंय वयचें पडटा बायणां वयचें पडटा. पयलीं एकच अंडर वन बिल्डींग आसलेली. सो तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केला की आमकां की पोरते हांगा हाडपाचें ते एक आमी डिसिजन घेतलेलें आसा. तेजे कितें आउटस्टँडींग ड्यूज आहा पळय तेंच्यांनी पे करतले आनी तांकां आमी हांगा हेच म्युन्सिपालिटीन ते जे पयलीं डेप्युटी कलेक्टर सकयल आसले मामलेदार सायडीक आसले पळय सेम प्रोसिजर ते पोरते हाडपाक ठरयल्लें आसा. कित्याक इन शॉर्ट रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान सुद्दां हांगा बिल्डींग जाता तर रोखडेच ते थंय शिफ्ट जातले. सो हे टेम्पररी बेजीस ते हांगा जमतले. हेच्या भायर आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी एक व्हडलो प्रोजेक्ट आमच्या म्युन्सिपालिटीन चलता तो बायणा फीश मार्केट बायणा ओल्ड पॉवर हावस. तो ऑलमोस्ट 3 फ्लोर तुम्ही पळयला आसा 3 फ्लोर ऑलरेडी जाल्लेले आसा. ते मायनर चेंजीस केलेले आसा आमी. थंय आमी कितें केलें ऑफिसीस केल्लेली आसा. पण आतां आमी ओवरऑल स्टडी केल्या आपण पळोवपाक गेल्यार ती ऑफिसीस आहा पळय ऑफिसीस ते चलपाक डिफिकल्ट आसा. त्या कारणान ती आमी चेंजीस केलेले आसा
एनी गव्हर्मेंट ऑफिस दिवपाक लागून एक फ्लोर 2 फ्लोर आमी फक्त एक अशें सिस्टम केलेलें जशें आतां मामलेदार ऑफिस एक फ्लोर फूल मामलेदार ऑफिसाक दिवपाचो थंय जर सगळें ऑफिस टायप करपाचें हे 2 ते चेंजीस केलेले आसा वेर वयर हॉल AC हॉल आनी नॉन AC हॉल ती थंयच आसतली हो आमी चेंजीस केलेलो आसा कित्याक फाल्यां सकाळीं आमकां खबर आसा गव्हर्मेंट ऑफिस खूब RTO म्हूण एक्सायज म्हूण हेल्थ सेंटर म्हूण खुबशे बारीक बारीक ऑफिसीस आसा तेच आमकां ते एक रेंटाक घेवन आमकां रेवन्यू जनरेट करूंक गावतलो चड मेजर एक पॉयंट हांव म्हणटा तो हिंदू क्रिमेटोरियम आयज आमी पळयलेलें आसा जेन्ना सुद्दां मरणाक वयता पळय तेन्ना परिस्थिती एकदम बिकट आसा तरी सुद्दां खंयचे ना खंयचे रितीन आमच्या विश्व हिंदू परिशद आमचे हिंदू समाज आहा पळय बाब नाना बांदेकर ते मेंटेन करता नो डावट अबाउट इट आमी काय म्हणना तरी सुद्दां खंयचे तरी आनीक डेव्हलप करपाक जाय लागून ताका लागून बरें आमचे चेअरपर्सन बरो एफर्ट घेवन खंय तरी शिपयार्डाक सांगून तेचेर रिनोवेशन करून थंय एक मशिनरी बसोवपाक थंय गॅसीची जे जितून ते LPG गॅसीचेर आमी एक बॉडी आमच्यान रन करूंक गावता आनी ताका थोडो एक्सेस एमावंट जाता सुबेज जाता एमावंट तो सुबेज एमावंट आमी जी सुडा कडेन मागपाचो थरयलेलो हांवें डिसिजन घेतलेलें आनी म्हाका दिसता तो सुद्दां एक बरो विचार केल्लो आसा ओवरऑल पळोवपाक गेल्यार सगळें बरें डिसिजन घेतलेलें आसा आनी एक पॉयंट आमकां सगळ्यांक खबर आहा की बस स्टँड शिफ्ट जावपाचो आसा पूण अजून ते कांय येवंक ना पूण बस स्टँडाच्या कर्मचाऱ्यान आमकां एक लेटर मागलेलें आसा की NOC मागलेली आसा की थंयसर जे डेपो आसा तांकां म्युन्सिपालिटीची NOC जाय थंय कांय पोल्युशन जायना म्हूण सांगपालो ते एक आमी NOC घेतलेली आसा सो ते एक आमी कदंबाक दिलेले अशे मेजर आमी पॉयंट्स घेतलेले आसा आनी मटेरियल सत्या प्रमाणे बरे भशेन जाल्ले नो आमी तर फाल्यां तर आमकां हो एमावंटा खातीर जर उरलो जाल्यार आमी येणाऱ्या जानेवारी आनी एंड नाल्यार फेब्रुवारी फर्स्ट एक विकान हे आमी करूंक शकता There is not obligation with this. So it will be either him or anybody else. प्रत्येकाचे म्हणटा की टेक्नॉलॉजी हा पळय ती प्रोप्रायटरी Proper. म्हणजे आमचो एक फिश मार्केट आहलो आनी क्रिमेटोरियम फिश मार्केट म्हणजे कशें आहा ऑलरेडी फिश मार्केट आमचे रेडी जाल्लेले आहा आनी आमदारान अशें सांगलां कितें 15 डिसेंबर हे खंय तरी मार्केट इनॉग्रेशन करपाचें म्हणून तांकां आमी ते शिफ्टिंगेचो एक नोटीस धाडपाचें म्हणून ते बेगीन शिफ्ट कर म्हणून कित्याक वी आर ऑलरेडी पेईंग अ रेंट टू हेका कोणाक डेप्युटी कलेक्टर तांकां आमी रेंट पे करता त्या जाग्याची ऑलरेडी इवन ते आमी मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर शिफ्टिंग टू म्युन्सिपालिटी हाडपाक सांगल्या पूण अरावंड ते 44-45 लॅक्स आमचे आउटस्टँडींग आसले ते आमकां दिवपाक पूण ते खंय तरी 15,000 मायनस केले एज अ फिश वेंडर जे आमचे थंय रावता तेंचे भाडें धरून आमकां 15 लाख मायनस करून आमकां अरावंड 26 लॅक्स ते पे करपाचे आनी आमी लास्ट टायम कलेक्टरान मिटींग घेवन तेंच्यांनी तो पेमेंट करता म्हणून सांगलेलो म्हणून तेंच्यांनी रेडी जातकूच आमी इवन नेक्स्ट म्हयन्याक डेप्युटी कलेक्टर मामलेदारूय ह्या प्रिमायसीन येतले मागीर मिटींग जाली म्हणजे वेंडर्सांक शिफ्ट करपाक ताका डेटूय दितले म्हणून सांगला आनी कशें करपाचें कशें बसोवपाचें तांकां सांगून ते बसोवपा सिस्टमूय आमी लायलेली आसा मागीर म्हणजे एक खाऱ्यावाड्यार क्रिमेटोरियमाची म्हटल्यार तुमी गेले आसतले सर परिस्थिती सारकी बिकट आसा म्हणून आमी एक शिपयार्डाक लेटर केलेलें बाबा तुमी एक तरी आमकां एक बरें करून थंय दिया म्हणून आनी तेंच्यांनी रेडी ओके म्हणून सांगलें आनी तेच्या वयर तेंच्यांनी आमकां एक हांवें तांकां एक मशीन दी म्हणलेलें गॅसीचें मशीन ते आमी ऑलरेडी कोल्हापूर आनी महाराष्ट्रान पळयलेलें गुजराताची कंपनी पयर आमी येवन इन्स्पेक्शन केली आनी तेंच्यांनी ते मशिनाचे ऑर्डर ऑलरेडी दिल्ली आनी ते ऑलरेडी फायनलायज जाल्लेले ते मशीन बसोवपाक आमी जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें तेंच्यांनी सांगलें आमकां थंयसरली एरिया टोटली बंद जाय म्हणून एक डोर जाय 2 डोर फुडें आनी फाटल्यान दारां जाय ओपन आनी आउट वचपा खातीर म्हणून अरावंड तेचो ते करपाकूच रेडी करपाक 27 लाख आसा त्या मशिनाचो कॉस्ट अरावंड 60 to 70 लॅक्स आहा वीच गिवन बाय गोवा शिपयार्ड आनी एक 27 लाखाचो आतां आमकां खंय तरी आमकां म्युन्सिपालिटीक बॅक करपाक जाय ऑलरेडी हांवें जी सोडाक उलयल्लें आनी ह्या एक बऱ्या कार्या खातीर म्हाका दिसता गोव्हर्मेंटानूय आमकां म्युन्सिपालिटीक हेल्प करपाचो आनी तो 27 लाखाचो फंड आहा तो बेगीनच्या बेगीन दिवचो इलेक्ट्रिसिटी वर्क ऑन गॅसीचेर इलेक्ट्रीक कशें आसता कंटिन्यू तुजी बॉडी खूब आसपाक जाय जाल्यार ताका बिलांय खूब येता हांगा कशें एक बॉडी जर लास्ट जाल्यार 2 ते 2.5 रुपया खर्च आसा इवन आतां आमी जेन्ना लाकडां जळयता जाल्यार ताका 4-5 हजार खर्च आसा पूण ती लाकडां आतां कशें आमी एक तीच लाकडां म्हणून पयलीं आसताले पूण आतां खंयच्या लाकडां मेळना म्हणून आतां आमी खंयचीय लाकडां जी मेळटा कोणी घालता हाडून दवरता त्या लाकडांक आमी आसयता म्हणजे खंय तरी एक बरो एक हें आसा इनिशिएटीव कितें ऑल ओव्हर इंडिया चालू आसा आनी म्हाका दिसता आमी एकदां चालू केलें जाल्यार गोंयांत आमी फर्स्ट आसतले Prosperity and the return. And तातूंत सारकें लेट ऑन करपाचें फॅसिलिटीज प्लस ताका आनी प्लस ताका पेनल्टी लावपाची नाल्यार भायर मारतले मागीर तो एग्रीमेंट आमच्या टर्म्सान